कितलेशे शेकडे जाले देवाची पोरजा देव मंदिरांत येवन देवाची वाकाणी करताली, देवाक भेटताली, पूण शेकी हे देव मंदिराचे दारवटे हे मारेकार दुयेंसाक लागून बंद करचे पडटात। बापा सुर्गीच्या रोचणारा, म्हजें जिवी तुज्या हातांत घालता। म्हजो वावर ओळखून ह्या वेळार हांव तुजे पोरजेक भेट दिवंक वेता। आयज कितलेशे दीस जाले तुजी पोरजा तुका भेटूंक, तुजी वाकाणी करूंक ह्या पवित्र मंदिरांत कोरोना महामारीक लागून येवंक ना। मोगाच्या जेजू, म्हजो गोवळीक वावर ओळखून तुजे पोरजेची वासपूस करूंक हांव वेतां। म्हाका तुजो आदार दी, बोडव्यांचो सांगात म्हाका फावो कर। सुर्गीचे माये, म्हजे खातीर आनी तुज्या पुताचे पोरजे खातीर विनोदी कर। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। बसूक मेळटा तेन्ना मागणें करात ना, पवित्र पुस्तक वाचात आनी ताचे नियाळ करात। फादर मागणें हांवें करूं म्हण टायम रे, घरांत आमगे कामां जायनाय, पूण कायदे आहा तो तेर्स कोताय। गूड गूड, आनीकूय वेळ मागण्यांत सारून प्रयत्न करात। फादर कोणाल्या घराको गेलो जाल्यार कोण आपल्या देरा पासून घेयनाय, सगळीं स्टे होम स्टे सेफ म्हणटाय। शेजारी शेजाऱ्यांक वचनाय फादर, तूं विजीट करपाक वचपाक सोदिता, तूं वस आनी चोय। बरें कोण तर बरें कोण बरें फादर। देव बरो दीस तुमकां दिवं। तुकाय दिवं फादर, ये भितर या। बापा ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू। नांव कितें रे तुगेलें? गुड गुड। चलोन येला फादर तूं? भायर तर वत खूब, आनी तूं जाणटो मनीस फादर, कित्याक म्हणून भोंवता? भुरग्यांक तशें जाणट्यांक हे दुयेंस बेगीन लागता म्हूण खबर ना, कित्याक जिवाक त्रास घेता फादर। सारकें तुजें, पूण देव मनशाक सांगाता आसा जाल्यार मनशाक कसलेंच दुयेंस लागना। सारकें तुजें फादर, देवाचो सांगात मनशा जाय आसा जाल्यार मनशाक कसलें दुयेंस लागू येता। सारकें तुजें फादर। फादर चार पिये। देव बरें करूं।
फादर सगळ्यांगेर जाता तूं विजिटाक आयजूच सुरवात केली हाय सगळ्यांक भेट दिवंक हांवें चिंतलां बरें चिंतलां तुवें फादर इगर्जो बंद जाल्यो सगळीं पयस जाल्यांत लोकांचेर भिरांत पडल्या इगर्जो बंद जाल्यात खऱ्यो पूण भावार्थ मात वाडूंक जाय मागणे बी करतात न्हू तुमी ओय फादर आमी मागण्यांक सदांच वांटो घेतात आनी टिवीचेर मीस पळयतात तुमी सदांच अशी मागण्यांत रावची आनी पयस सोबेक तुमच्या मागण्याचो तेको दिवंक जाय कुमसार जाय जाल्यार सांगात म्हाका आतां हांव फुडल्या घरांनी वेतां चल एक आतां ल्हानशें मागणें करुया बरें फादर बाबा हांगा ये बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे बरी करून सगळीं देव बरो कर फादर तूं आमच्या खोबरीक आयला देखून थँक्यू फादर बरो करून बरी करून मागीर मेळ्ळ्या केन्ना देव कुर्बीन बोलवलो दीस आवडेता पावलो आनी मारी मुगे वाव करता हांव मातशें लोकांक विजीट करया म्हणले फादर तूं सांगत तें सारकें पूण जावपा आसलें जातलें न्हू जालें आतां तूं जाणटें न्हू कितें म्हण म्हण वायट जाता फादर तुगे भलायकी कशी आहा आसा बरी फादर मीस बी बंद जाली इगर्ज बी बंद जाय कितें दिसता अशें न्हू आमी चलताय फादर टिवीचेर मीस बी आयकता पूण समजता तें हांव मागणें बी करतात न्हू तुमी ओय फादर हांव मागणें बी करता फादर आमकां जाय तो टायम आहा न्हू मागणें करपाक डायजेशन लिटरेची बी आहा आमचे आनी मागणें करता आमी टेस्ट करता आनी बायबल बी आहा आमचे कडेन बायबल बी वाचता बरें इगोजीन आमकां मिसा खूब मागणें करूंक सुख मेळना पूण घरा लागीं आमकां जाय तो वेळ मेळटा हो वेळ आमी बरे भाशेन वापरूंक जाय जायत्या जाणांक कोरोना जाला आनी तशीं जायतीं जाणां मेल्यांत खंय तांचे खातीर आमी मागूंक जाय सारकें फादर तुजें आनी कितलो तेंप म्हळ्यार ह्यो इगर्ज्यो बंद आसतल्यो खबर ना केन्ना पासून त्यो बंद आसतल्यो त्यो फादर इगर्ज्यो उगत जायना जाल्यार लोक लोक लोकांगे भावार्थ मरतलो लोकांगे भावार्था पासून तांकां कितें तरी करपा जाय सारकी तुजी अशेंच करून चिंतलां हांयें आतां कसली अपमी गरज तुमकां आसा जाल्यार जावं कुमसार करून वा कपेलां दिवन मागणी करूंक जाय जाल्यार म्हाका सांगूंक जाता आनी मारी कोणाकूय गरज आसा जाल्यार सांग तांकां म्हाका फोन कर म्हणून कोणाक सांगपाचें कोण उलोवपाक सोदनाय आनी पिडीन आमकां सारकी सेपरेट करून उडयलें फादर मोन्ना मीस बी कित्याक मेल्ले आत्म्या बी मीस नाका सारकें तुजें पूण मोन्नाचे मीस करूंक आमकां परवानगी ना पूण सदां हांव मीस करतां प्रायवेट मीस करतां एकलोच करतां तेन्ना हांव मागतां सगळ्या मेल्ल्यां पासत आयज कोण मेला जाल्यार तांचे पासत तांच्या घरच्या पासत हांव मागतां चल हांव येता आशीर्वाद दिता तुमकां बरें फादर
सर्वेस्पर तुमचे सवे असो पोतवेदार देव तुमचेर आशीर्वाद घालूं बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे बरे कर फादर राव नु जेवडा राव नु नका नका देव बरे करू येता हूं फादर बरे दिसले तुम ये सो आदर बिरोध सांगता बरे बरे चला येता फादर दुसरे पार्टी के ना यो बरे बरे येता थैंक यू फादर बरे बरे कर साहिबा मुझे कुशल का एक ताव ना जाला तुझे पोर्चे एक बैट करून कुट टोकल्या कुरी पुण एक वेगळो स्टोरेचो संतोष माका आयज भोगता तुझे पोर्चे एक बैट दिवं माका संदी दिल्ल्या खातीर तुका दिनवासता हांव बापा कोरोना हे महामारीक लागून जायत्या कुटुंबाचेर वेगवेगळे तोरेचे कोश्ट आयलोले आसात बापा सगळे कुटुंब तुज्या हातांत घालता कोश्टांचेर जोयत व्हरूंक तूं तांकां आदार दी आमेन sarazzo di voto ci vitazzo a mi con fai tu ci tu sto te vazzo